स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मुकाम मोगाच्या भावा आणि बहिणीनो, नोव्हेंबराची 12 तारीख बुधवार 2020 आणि 5 दिसपट्ट्या मिसाची वसपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सांत जोसफात धर्माध्यक्ष आणि रक्तसाक्षी हांचे स्मरण करता. पहिले वसाप जनवायच्या पुस्तकांतले अध्याय 6 ओळ 1 तावन 11 पर्यंत. लोकाच्या जमियाचेर अधिकार चलयतल्यानो आणि आपणा काल जायती राष्ट्रां आसात म्हूण गर्वान भरलेल्यानो ऐका. कित्याक तुमची पदवी तुमकां सर्वेस्परान दिल्या आणि तुमचें रायपण महोन्नतान दिला. तोच तुमच्या करण्याची परीक्षा करतलो आणि तुमच्या योजनांची तपासणी करतलो. तुम्ही ताच्या राजाचे सेवक, पूण तुम्ही प्रामाणिकपणान न्याय निर्णय करूंक ना आणि कायदो पाळूंक ना. देवाचे कुशे प्रमाणे तुम्ही चलोवंक ना, देखून तो औचित आनी भिरांकूळ रितीन तुमकां शिक्षा लावंक येतलो. कित्याक उंच स्थानार असलेल्यांची कठीण झडती जातली, लानविकांक दयाळेन बोगसाने मेळटले, पूण बळवंताची कठीणयेन परीक्षा जातली. कित्याक सकडाचो धनी कोणाकच भियेना आनी ओटपणाची तो पर्वा करिना. कित्याक ल्हानांक तशें व्हडांक ताणेंच केल्यान आनी सकटांक एकच तरान तो सांबाळटा. पूण पदवेदारांची कठीण झडती जातली, देखून फुडारयानो, तुमी जनवाय शिकच्याक आनी पाताक करिना जावच्याक हांव आतां उलयतां ती उतरां तुमचे खातीर सांगलेली म्हूण ओळखून घेया. कित्याक पवित्र वस्तू पवित्रपणे सांबाळतात तांकां देव पवित्र करतलो आनी त्यो शिकलेल्यांक तांतूं आसरो मेळटलो. देखून म्हज्या उतरांक आशेवन रावा, तांचो अत्रेक करा आनी तुमकां शिक्षण मेळटलें. देवाचे उतार हे देवाचे ओडपकार. श्लोक. उठ देवा आनी प्रितुमेची जडती कर. दुबळ्या धाकट्यांची आनी अनाथांची हक्का राखा. कश्टतल्यांक आनी गरजेवंतांक सांबाळून धरा. अस्कत्यांक आनी गरिबांक सोडया. नश्ट्यांच्या पासांतली तांकां निवारा. श्लोक. उठ देवा आनी प्रितुमेची जडती कर. तुमी देव, तुमी सोमेस्त महोन्नत देवाची भुरगीं अशें हांवें तुमकां म्हणलें. तरी हेरां मनशां बरी तुमी मरतेल्यात, खंयच्याय कुंवरां बरी तुमी सकला पडतेल्यात. श्लोक. उठ देवा आनी प्रितुमेची जडती कर. उद्गार. हालेलुया हालेलुया. सर उगडीत आनी देवाक अर्गां दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन हेंच देव विसारता. हालेलुया. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 17 ओळ 11 तावन. तवळ जेजू जेरुसलेमाक वचोंक म्हूण सामारिया आनी गलिलिया प्रांताच्या गाडी लागशिल्ल्यान समकतलो. तो एके हडलेंत रिगतना 10 जण कोडकार ताका मुखार मेळ्ळे. पयस रावन व्हडल्या ताळ्यान बोब मारून ते म्हणले, जेजू मेस्त्री, आमची काकूळट कर. तांकां पळोवन जेजून म्हणलें, वचा आनी तुमकांच याजकांक दाखया. वेता वेता ते नितळ जाले. तांचे मदलो एकलो आपूण नितळ जालो तें पळोवन व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णीत फाटीं आयलो आनी जेजूच्या पांया मुळान सरपडोन ताचो उपकार बावडूंक लागलो. तो एक सामारियागार. जेजून ताका सवाल केले, 10 जण नितळ जाल्ले न्हय, हेर 9 जण खंय आसात? ह्या परगांव्या शिवाय फाटीं येवन देवाक वर्णितालो हेर कोणूच ना जालो काय? उपरांत जेजून ताका म्हणलें, उठ आनी तुजी वाट धरून चल, तुज्या वावरतान तुका बरो केलो. देवाचे उतार हे वखाणी तुका क्रिस्ता.